आमी पळोवया त्या ताराची शिमटी दर्या, ये बेलयाक वचुया, त्या बाळाची भेट करुया. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. ये आमी पळोवया त्या ताराची शिमटी दर्या, ये बेलयाक वचुया, त्या बाळाची भेट करुया. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. मार्कूचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगले रचणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो खास्तीचें फॉर्मोन घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो: म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, आठवो भासो उलयतली, सोरोप धरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरी करतली. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विस्मिता उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. देवाचें उतर हें.